नमस्कार तुमकां सगळ्यांक येवकार. आमी जेन्ना दीस पडटे न्यूज करतात किंवा बाकीच्यो घडामोडी कवर करतात किंवा एकंदर वातावरण पळयतात तेन्ना आमकां अशें दिसता की सगळ्याकूच कितें तरी नकारात्मक चल्लां काय कितें, कांयच होप फुडें ना काय कितें किंवा पॉझिटिव्हिटी आसा अजून उरल्या काय कितें अशे प्रश्न एक एकदां पडटात, कारण सगळ्यो अवती भोंवतीच्यो घडामोडी पळयल्या उपरांत. मात आयज आमी तुमच्या मुखार एक असो हो एपिसोड घेवन येतात जातून आजून आमी म्हणपाक शकतात की समाजान भितर एक होप आसा, समाजान भितर एक नवो विचार आसा, एक तळमळ आसा, जिद्द आसा. आनी हेंच सांगपा खातीर आनी हेंच तुमच्या मुखार हाडपा खातीर आयज आमी आयल्यात सत्तरी मालांतल्या भुईपाल सारक्या एका सामक्या ल्हान गांवांत. आनी ह्या ल्हान गांवांत येवपाचें कारण कितें तर ह्या ल्हान गांवांतल्या एका ल्हान घरांतल्या सामान्य कुटुंबांतल्या चलयेन एक व्हड काम केलां. जें ताणें सपन पळयलें तें सपन ताणें पुराय करून दाखयलां. म्हणून त्या चलयेचो प्रवास आमी तुमच्या मुखार घेवन येतले. नक्कीच तो तुमकांय प्रेरणादायी थारतलो. तर म्हाजे बरोबर आयज आसा भुईपाल सत्तरीचे, जे मूळ खडके सत्तरीचे बट ती रावता आतां भुईपाली, मयुरी लक्ष्मीकांत नायक. मयुरी तुका येवकार. जशें हांवें सांगलें की समाजान आयज आमी जर पळयत जाल्यार सगळ्याक नकारात्मक आसा सगळ्यो गजाली, अशें कोण म्हणटात की बाबा बरें कांय ना, सगळेंच वायट वायट आसा. बट तूं एक अशें एग्जाम्पल सेट केलां की तूं GPSCची एग्जाम क्रॅक करून पयल्याच यत्नान म्हणटा तशें तूं क्रॅक केली आनी तूं आतां मामलेदार जाला. म्हणजे ह्या ल्हानशा गांवांतल्यान तूं स्वताचो स्ट्रगल केलो, शिक्षण केलें, GPSCची एग्जाम दिली आनी आतां तूं मामलेदार जातलें रोखडेंच. म्हणून आमी आयज येयल्या तुज्या बरोबर गजाली करपाक, तुजो हो प्रवास लोकां मेरेन हाडपाक. थँक्यू. कशें दिसता पयलीं आयज तूं मामलेदार जातलें रोखडेंच थोड्या दिसांनी, कश्यो भावना कितें आसा? फिलींग एकदम वेगळी आसा. म्हणजे हांव खूब वर्सां जालीं ह्या क्षणाची वाट पळयतां. जेन्ना ही फील येता की बाबा हांव कोण तरी जाला, तेन्ना म्हाका ते बरे दीस म्हटल्यार ते वायट दीस बेगीन याद येता. कितें कितलें स्ट्रगल केलां, कितलें रडलां हांव की म्हाका समजना. आनी हितून म्हाका म्हज्या खुबश्या फ्रेंडांनी बी खूब मदत केल्या. मॅथ्स कळना, बाबा खंयसून कितें शिकप तेच खबर आसना. जेन्ना स्टार्टिंगेक आमच्या खुबशीं भुरगीं जीं शिकता तांकां होच विशय आसता की बाबा हें खंयसून शिकप, कितें शिकप, होच विशय पयली येता. आनी म्हाकाय बी तसोच आसलेलो. बट म्हाका खुबशीं म्हाजी फ्रेंडां मेळ्ळीं जी ऑलरेडी इन सर्वीस आसात किंवा म्हाजी आपली फ्रेंडां खूब पयलींचीं. हेंच्यांनी म्हाका खूब गायड केलें. हेंच्यांनी म्हाका मॅथ्सां शिकयली, बाबा करंट अफेर्स खंयचे कवर करप, खंयच्यान कवर करप. सो म्हाका मोटिवेशन हें सगळ्यात तरेसून मेळ्ळें. आनी थोडीं अशीं फ्रेंडां अशें तांकां पळोवन अशें दिसता की म्हाकाय तेंच्या सारकें जावपाचें आसा, बिकॉज दे आर ऑलरेडी इन सर्वीस एट हायर अथॉरिटीज. सो ती एक प्रेरणा कशी आसलेली म्हाज्या खातीर. सो बट तुजो प्रवास जो सुरू जालो तो असोच म्हणजे सामको गांवगिऱ्या वाठारांतल्यान. हय. सो त्यो तूं सांगलें जाता फ्रेंड्स कितले म्हत्वाचे आहा तुज्या सगळ्या प्रवासान. बट म्हाका दिसता जितले फ्रेंड्स आसा तेन्ना तितले तुजी स्वताची एक तळमळ आसा, तुजें स्वताचो एक ध्येय आसलें. हें सगळें गाठतना आनीक एक गजाल आसता ती म्हणजे तुजी फॅमिली. कसो सपोर्ट केलो तांच्यांनी. तूं म्हटलें की म्हाका पयलीं वायट म्हाजे दीस याद जाता, ते तूं ताका फुडो करून ताचेर मात करून तूं हांगासर पावलें. हें सगळें आमी ह्या आयच्या मुलाखतीन तुज्या कडल्यान जाणून घेतलेंच, कारण ते भुरग्यां पर्यंत पावपाक जाय की एक बारीकशे घरांतले भुरगें सुद्दां जर स्ट्रगल करीत जाल्यार ते एक बऱ्या पदार पावपाक शकता. सो तुका केन्ना कळ्ळें की तूं जालें सिलेक्ट म्हणून आनी कसो प्रोसेस कितें आशिल्लो तो? प्रोसेस म्हटल्यार पयलीं हांवें एग्जाम दितालें हांव. सो जेन्ना एग्जाम जाली तेन्ना म्हाका कळ्ळें की हांव जालें पास म्हणून, बिकॉज ती CBRT आसता, त्याच टायमार तुजे मार्क्स तुका कळटा. सो हांव घरा कडेन येयलें आनी सगळीं खूश आसलेली की हांव एग्जाम पास जालें. पण म्हाका नाका आसलेलें हेंच्यांनी कोणाक सांगलेलें की हांव पास जाला बी म्हणून, बिकॉज म्हाका इंटरव्यू मेरेन वाट पळोवपाची आसलेली. सो कितें जायत सांगूं नजो हेज्या खातीर. सो जेन्ना इंटरव्यू जाली तेन्ना म्हाका खबर नासलें की रिजल्ट येयला. आनी तेन्ना म्हजो भाव येयलो भायर कामार आसलेलो. तेणी म्हाका कॉल केलें आनी म्हणपाक लागलो दीदी तूं पास जालें म्हणपाक लागलो. म्हाजे हात सामके अशे जावपाक लागले. सो हेज्या उपरांत हांवें बेगीन येयलें घरासून भायर आनी हांव रिजल्ट पळोवपाक गेलें. आनी तेन्ना पळोवन हांव भरपूर रडलें. अशें दिसलें की जितले रात दीस मेळोन जितले दोळे फोडून मनीस शिकलेलो तेजें म्हाका खंय तरी एक सार्थक कशें मेळ्ळें कशें. सो तो रिजल्ट पळोवन मागीर हांवें आईक फोन मारलो. ती थंयसर रडपाक लागली. ती सगळ्यांक सांगपाक लागली की आपलें चेडूं पास जालें. आनी जेन्ना पॉश मनशाचीं भुरगीं हेजो जाता तेन्ना तितलें फील जायना. पण गरीब वाठारासून जेन्ना भुरगें येता, म्हाजो पप्पा आसा तो सेक्युरिटी गार्ड, आई म्हाजी आसा ती गृहिणी आसा. आनी सेक्युरिटी गार्डाचो पगार असो कितलोसो आसतलो. त्या पगारान हांव अशी हायर सेकंडरी जाली म्हाजी, कॉलेज जाली आनी आयज हांव हांगा आसा. एकदां तें अनबिलिवेबल कशें दिसता. बिकॉज तुमी आतां सपोज म्हाजी स्कुलान पळयशात आनी त्या टायमार म्हाका कोणी सांगलेलें की तूं अशा पोस्टार वयतलें. हांव म्हणटालें कितें उलयता तूं,
हांव आनी वयतलें. बट एक जर्नी आसता पळय, मनशाची डेव्हलपमेंट जायत रावता एका एका हेजेर. तशी म्हाजी खुबशी डेव्हलपमेंट जायत गेली आनी आयज हांव हांगासर आसा. तें पळोवन म्हाका आतां ल्हान जें आसलेलें हांव त्या टायमार म्हाका कोण सपोज सांगता की तूं अशें व्हडल्या पोस्टार पावतलें जाणा मुगो. हांव म्हणटा कितें पावतलें, म्हाजी एग्जामूच जाल्यार पुरो, 10थूच जाल्यार पुरो, 12थूच जाल्यार पुरो, ग्रॅज्युएशनूच जाल्यार पुरो, अशें जाता पळय. पण आयज हांव हांगा आसा तें पळोवन म्हाका खूब खोशी जाता. मयुरी, तूं हे सगळ्यो भावना सांगल्यो. आमी आनी फुडें तुजो हो प्रवास डिकोड करया, ओके. तुमगेर या, बसया आनी तुजो हो प्रवास जाणून घेवया. तुजी फॅमिली मेंबर आसात तांचे कडेन आमी उलोवया, बिकॉज तांचो सगळो सपोर्ट हो खूब म्हत्वाचो आसा. हय. सो मयुरी, हे तुमचें घर, हय. ल्हानशें घर तुमचें. हय. सो ह्याच घरान तूं सगळें प्रिपरेशन हय. बीन केलें बसून? हय. कसो कितें टायम टेबल आसतालो तुजो, कितें करतालें, कशें कितें करतालें? म्हाजें कशें आसतलें, स्टार्टींग हांव प्रॅक्टीस करतालें, सो म्हाका तितलो टायम मेळनाशिल्लो. सो हेज्या उपरांत म्हाका कळ्ळें की म्हाका प्रॅक्टीस तरी करपाची ना. सो हेज्या उपरांत हांव शिकपाक सुरू केलें जाल्यार एट द स्टार्ट हांव इतलें मॅड आसतालें की म्हाका सपनान सकाळीं उठ्ठाना सुद्दां अशें दिसतालें की ना म्हाज्याकून चड आनी कोण शिकत जाल्यार. सो हांव अशें गडबडून उठ्ठालें आनी मागीर अशें स्टेबल अशें शिकपाक सुरू केलें. आनी जेन्ना एग्जामीचो टायम येता तेन्ना हांव ऑलमोस्ट स्टडीड लायक अशें शिकतालें की 5 वरां म्हजी न्हीद आसताली, पण तेतून सुद्दां उठल्या उपरांत न्हू दोळे उगडच्या पयलीं हांव रिकॉल करतालें की काल राती हांव कितें शिकलां. बिकॉज जे इंटरव्यू पार्ट आसता तितून कितें आसता, तुका याद दवरून ते आन्सर करपाक कळपाक जाय. ते बेश्टे तुका पेपर पयलो आनी कळटलें अशें ना, बिकॉज CBRTन ऑप्शन्स आसता पण इंटरव्यून ऑप्शन्स आसना. सो तेज्या खातीर म्हाका ते रिकॉल करप खूब इजी पडटालें. आनी एक बारीकशी ट्रीक हांवें यूज केल्ली, बिकॉज तितून सेक्शन्स भरपूर आसता, खूब एक्ट आसता. सो हांवें चिटयो तयार केल्ल्यो आनी तितून एक सेक्शन्स बरयलेले आनी त्यो चिटयो आय थिंक 200 to 300 आसतल्यो. सो रँडमली एक चिटी उखलतालें हांव. सो भितरले आन्सर म्हाका कळपाक जाय. भितर एक क्वेश्चन बरयलेलो आसतालो. सो बेसिकली तुका स्वता प्रिपेअर केलें अशें, म्हणजे तूं खंयचें ट्युशन कोणा कडेन ना. हें अशें कांयच करूना. ना, तशें कांयच करूना. तुजो शिक्षणीक प्रवास जो आसा पळय तो खंयच्यान सुरू जालो, कसो आसलो तो मातसो आमकां सांग. हांवें म्हाजी प्रायमरी जी केला ती भारती बांदोडकर हायस्कुलासून केला वेळग्या. तेज्या उपरांत हांवें म्हाजी 5th आनी 6th श्रीमती हायस्कूल वेळगेसून केला. तेज्या उपरांत 7th, 8th, 9th आनी 10th म्हाजी अवर लेडी ऑफ लुड्स हायस्कूल वाळपयसून जाल्या. तेज्या उपरांत भूमिका हायर सेकंडरीसून हांवें म्हाजी 11th आनी 12th केला आर्ट्स बॅकग्रावंडान. आनी तेज्या उपरांत हांवें VM साळगांवकर कॉलेजीन BA LLB खातीर एडमिशन घेतलें. ओके, सो तूं आर्ट्स करून मागीर BA LLB केलें आनी मागीर तूं एडवोकेट जालें. प्रॅक्टीस करतालें काय कितें करतालें? प्रैक्टिस फर्स्ट 6 months हांवें केली प्रैक्टिस, बट देन आई रियलाइज्ड की ये तो नहीं होने वाला मेरे से, बिकॉज आई वॉन्टेड समथिंग वेरी स्टेबल. बिकॉज तुमी जेन्ना तूं फर्स्ट प्रैक्टिस करता तुका तितली इन्कम आसना आनी म्हाज्या घर पयशा जर तुमकां कळटलें की म्हाका इन्कमीची खूब गरज आसा. सो तेज्या खातीर हांवें थोडो टायम प्रॅक्टीस केली आनी देन मागीर सोडली. देन आय स्टार्टेड प्रिपेरींग फॉर एन एग्जाम प्रिपेर करता एक पोस्ट येयलो ब्लॉक मॅनेजर म्हणून अंडर डिस्ट्रिक्ट रुरल डेव्हलपमेंट एजन्सी DRDA. सो तेज्या अंडर पोस्ट येयलो आनी आय गेव माय इंटरव्यू आनी आफ्टर 2 months तेजो रिजल्ट येवन हांव सिलेक्टूय जालें. सो हेतून म्हाका एक फायनान्शियल स्टेबिलिटी येयली की बाबा म्हाका जॉबाक लागले. हय. परमनंट आशिल्लो? ना, कॉन्ट्रॅक्च्युअल एम्प्लॉयमेंट. सो तेज्या उपरांत म्हाका जॉब मेळ्ळो आनी तेज्या उपरांत एक स्टेबिलिटी इन्कमची येयली की बाबा एक परमनंट सोर्स ऑफ इन्कम आसा आनी म्हाका तकली रिलॅक्स धरून शिकूं शकता. सो हांवें तशें शिकपाक सुरू केलें आनी विदीन अ इयर आतां म्हाका जॉबाक लागून 1 वर्स सुद्दां जावना. आतां सप्टेंबरान जातलें. सो विदीन अ इयर म्हाजी एग्जामूय जाली मागीर. GPSC पास. GPSC पास. तूं आतां वदळच्यान घराचो उल्लेख करता. तुमचें घर म्हणजे कितले रूम आनी कशें कितें, ही तुमची चौक दिसता. हो आमचो हॉल आसा, आतां आमी बसला तो. एक बेडरूम आसा आनी किचन आसा. बस इतलेच आसा आमचें. धाकटेशें घर तुमचें. आनी हें घर तुमी म्हाका दिसता 2 point प्रोग्राम गव्हर्नमेंटा तेज्या अंडर बांदला न्ही? 20 point प्रोग्राम. 20 point, सॉरी. सो पयलीं तुमी खडके मूळ, खडके 70. सो आतां तुमी हांगा अशी रावता 20 point जमनी अंडर. आनी डॅडी तुजो पप्पा सिक्युरिटी गार्ड आशिल्लो. नाव ही इज नॉट वर्किंग. आनी आई आसली ती पयलीं कामाक वयताली. जेन्ना बाबाचे मदींच ब्रेक मेळ्ळो, साळगांवकरान पयलीं आसलेलो बाबा. सो त्या टायमार ताका ब्रेक मेळ्ळो तेन्ना आई बीन वयताली कामाक. बट आतां ती वचना सिन्स आतां मातशें स्टेबिलिटी येयल्या हेज्या खातीर. सो तुमच्या घर पळोवया आनी भायर बरें पडवेन बसून गजाली मारया. ओके. तुमचो
हे सगळे हॉल तुमचा हांगा हय हय तुमच्या हांगा चवथ बीन हांगा हय हे So, हे हांगासर. तुमचे पेरेंट्स हय हे बाबा हय तुमकांय शुभेच्छा. ही तुमची आई न्ही तुमकांय शुभेच्छा. तुमची आई चली मामलेदार जाता. कितें भावना आसा? आमकां बरें दिसता की आमच्या भुरगे इतले त्रास काडून काडून म्हणजे भरपूर त्यांनी त्रास काडला आमकां लागून. आमच्या कडेन पयशे नासले, हेल्प मागली कोण हेल्प दिनासलो. मागीर हांवें बारीक सारीक अशें चिंतून म्हाजें कितें आसलें तेका बँकेन घाण दवरून तेची फी बी भरली. आनी तेणेन आमकां सपोर्ट केलो की उपाशी तापाशी जशें रावले जाल्यार आमकां सांगना. फ्रेंडांनी ताका खूब हेल्प केलो आनी अशें करून तेणीन आपल्या पूण आमकां त्रास कसलोच करूंक ना. तेणी शिकतना तरी कशे कपडे लत्याच्या पत्तान आसा ते घातले तेणेन, कॉलेज केली तेणेन. फक्त हांवें कितें केलें तेची फी भरपाक, ते बुकां घेवपाक अशें लोन काडून काडून ताका दिलें हांवें. हेल्प खूब केलो हांवें पण ताका. ताजे चीज केले तेणी. चीज केलें हांवें तेजें. म्हणून बाकीचे अशें म्हणजे पयशाच्या बाबतींत ताका तिकीटीक दिवप, भरपूर खावंक दिवप, भरपूर कपडे अशें तेजी इच्छा आमी पुरो करूं शकली ना. इतलें वायट दिसता कित्याक आमच्या कडेन तितलो पयसो नासलो. कित्याक नासलें आमच्या कडेन. जेन्ना तेणें सांगलें आपूण जालें मामलेदार पास जालें म्हणून तेन्ना कितें भावना आसल्यो तुमच्यो? खूब म्हणजे आमकां पयलीं म्हणजे आमकां उमेद जाली रडपाची. म्हणजे खुशीचें दुख्ख हें अशें. कितें सांगतले? तुमी सेक्युरिटी म्हणून कामां आशिल्ले खंय? साळगांवकर पयलीं आनी आतां खंय? आतां हांगा वेदांतान वयता कॉन्ट्रॅक्ट बेगीस कामाक वयता. सो तुमी तेजो प्रवास सगळो लागींच्यान खूब पयला. आनी आयज तुमचे चली एक तुमी सामान्य घरांतल्यान हांवें चिंतून हाडलें की तेका पावतलें म्हणून. आयज लोक कितें सांगता तेन्ना कितें उमेद जाता? तुमचे सगळे तुमचे शेजारचे बीन सांगता, हय ना, तुजे फ्रेंड तुमचे बीन फ्रेंड खूब सांगता. सांगता पूण हेल्प करपाक कोणूच येयलो ना केन्नाच त्या ना. टायमार. कितले जाणांक अशें सांगलें बाबा कितें तरी आमकां मदत करा. पूण त्याचो आनंद आसा त्या स्वताच्या जिवार आयज एक कोणाचे 10 पयशे हेजेर ना. 10 पयशांचे आमी कोणाचे देपिसा आनी तेणी अशें केलें बाबा आपल्याक बाबा तेच जाय. बरें ती भुरगीं बरे कपडे घालता, आपूण कशें वचों, ती टिफिनाक बरे बरे टिफीन हाडटा, नाल्यार हें सादी भाकरी चटणी खावन तिणें अभ्यास करून फुडें जाल्ला. ते मिरामार वयताले तेन्नाय अशेंच हय. सादी. म्हणजे बाकीचे भुरग्यांचे बरे कपडे घालताले ते कशें कोणाचे कपडे घातले आपले आसा ते कपडे घालून वता. बाबा चप्पलूच जाय तासलें, बाबा ते म्हाका टिफिना अमकेच जाय अशें केन्ना करूंक ना तेणी. जे आसा तेतून म्हाका सुद्दां अशें जायना, म्हाका अजून जायना की म्हाजे चेडूं मामलेदार जाला म्हणून. म्हाका अजून हें जायना की भरपूर हें केलें तेणी आमकां. कश्ट घेतले भरपूर केलें आनी तुमचे सगळे सांबाळून सगळें केलें. केलें. आज म्हाका छाती ठोक म्हणून आमकां दोगांक सांगा दिसता की आमचे चेडूं मामलेदार जालें. तेन्ना कोण म्हण आतां सगळे सांगता लक्ष्मीकांत अशें जालें, सरिता अशें जालें, तेन्ना आमकां कोणी पळोवंक ना. एका टायमार रुपाची दीस काडले आमी हांगा आनी हेजे आमी हेजें हें केलां. आनी तेणें तुमकां चीज करून दाखयलें. दाखयलें केन्ना त्रास दिवंक ना. केन्ना त्रास दिवना की म्हाका अमकेच जाय तुमकां म्हणजे तरी- जाय, तुमकेच जाय म्हणजे जाय अशी म्हणून केन्नाच तुमी हट्टपणा करूंक ना. तुमकां तरी आसा खबर आहा लो केली ते शिकले. केले हाय फाय व्हडल्याची भुरगीं येता ते पळोवन बाबा ते कपडे जाय आपल्याक आसा तशेंच काडले. ती भाकरी व्हरोन चटणी व्हरोन ते बसोन ते खाय, पण बाकीची भुरगीं कशीं व्हडले व्हडले हाडटाले तेन्ना त्रास बट करूंक तेजे फ्रेंड्सांनी तेका खूब हें केलां म्हणून ते सांगता. सो ते आमी तेका विचारतले. सो तुमी जाणा की फ्रेंड्स हय, खूब हय. तेच्या फ्रेंडांनी भरपूर ताका हेल्प केला. म्हाका स्वता तेंच्यांनी फोन करून सांगला मयुरीचे मम्मी तूं टेन्शन घेवं नाका, तेज्या टिफिनाचें टेन्शन करूं नाका, तिकीटीचें टेन्शन करूं नाका, तुज्या कडेन जर पयशे ना तूं कांयच खर्च करनाका, आमी ताका आमच्या मदत करून आमी ताका शिकयतली फुडें, पूण ताका कॉलेजीचें दवरूय नाका. हे भुरग्यांनी फ्रेंड्सांनी सांगलें. हय. म्हणजे फ्रेंड्स आयच्याय जगान अशे आसा. आसा जगान आसा भरपूर आसा. त्यांचो वांटो मान्यता खूब आहा खूब भितर. आसा. तेका ह्या पोस्टार फ्रेंडांचो पावपाक तेंचो वांटो वांटो भरपूर आसा हितून तेच्या भरपूर आसा. लायफाक म्हणटा तशें शिक्षणाक तेज्या फ्रेंडांनीच ताका चड हेल्प केला. एका टायमार आमचे कडेन तिकीटीक पयशे दिवंक नासले पण आमी ताका धाडटाले, पण ती ल्हव त्या चोरून तेजे पयशे घालताले, पण ताका खबर नासले पूण 200 रुपया कोणी घातले ते टिफीन. तशें आमी टिफीन दिवपाची परिस्थिती आमची नासली, पण ती भुरगीं ताका टिफीन हाडटाली, पण तूं कॉलेज तेणी चुकोवंक ना. आनी आमचें नांवच तेणी बरें बरें काडलें. खूब हें दिसता. सो आतां आमी मयुरीची म्हणजे तुजो बाबा आई हांच्या बरोबर उलयले म्हणजे कसो तुजो प्रवास आशिल्लो. तांणी सांगलें तूं कशें वयतालें, कशें कश्ट घेवन हें सगळें जालां. सो म्हाका आतां तुजो फ्रेंड्सांचो रोल तुज्या ह्या सगळ्या प्रवासान, त्या उपरांत तुजो शैक्षणीक प्रवास म्हणजे तूं कशे पद्दतीन हें केलें किंवा ह्या पदार पावपा खातीर तुका कितें करचें पडलें काय कितें
हे म्हाका तुजे कडल्यान जाणून घेवपाक जाय. सो आमी हांगा बसया आनी ह्यो फुडलो प्रवास तुजो जो आसा तो समजून घेवया. ओके. सो मयुरी, तू आता आमी तुजी आई बाबा हांच्या तेंच्यो भावना आमी आयकून घेतल्यो, खूप भावूक जाली ती, हय. बिकॉज हो सगळो प्रवास तांणी अणभवलो आनी आयज तू तांकां फळ दिला. हय. सो तांच्यांनी एक उल्लेख केलो की तुजी फ्रेंड्स तुका खूब हय. पावली म्हणून. हय. सो तांचे बद्दल तू कितें सांगतली? पयलीं म्हटल्यार 1-2 फ्रेंड्स आसा म्हाजी जी खूब पयलींच पासूनची फ्रेंड. जेन्ना कॉलेजीक स्टार्टींग वयताले तेन्ना पासूनची फ्रेंड. तेजें नांव म्हटल्यार वासंती वस्त आनी विनिता तारी म्हणून. हेंच्यांनी म्हाका पयलीं पासून खूब हेल्प केला. तांकां म्हाजी परिस्थिती जी आसली ती खबर आसलेली. एकदां हांव एक वीक कॉलेजीक वचनासलेलें. तांकां दिसलेलें कितें स्टार्टिंगेक की हे कित्याक येना कॉलेजीक एक वीक. सो जेन्ना तांकां कळ्ळें की बाबा म्हाजे कडेन टिकेटीक पयशे ना, तेन्ना म्हाका वासंतीन सांगलें की तुका आनी कोणा कडेन कितें मागपाची गरज ना, तुका टिकेटीक जाय मुगो तूं आपल्या कडसून व्हर. आनी हांव तेज्या कडेन केन्ना मागूना, बट तें हळूच म्हाज्या बॅगान बी काडून पयशे घालतालें. आनी तेज्या उपरांत वासंती विनिता वासंती आसा ते हरमल रावताले आनी विनिता आसा ते मार्सेलान रावताले. सो तेंची थंयसर तेंची दोगांची घरां ऑपोजीट डायरेक्शन कॉलेजींतली. खंयची कॉलेज? साळगांवकर लॉ कॉलेज. साळगांवकर मिरामारची. सो हेंच्यांनी दोगांनी म्हाका खूब हेल्प केला. आनी तेज्या उपरांत म्हाजी आनीक 2 फ्रेंड्स येता. दॅट इज अमय पाटील आनी वर्षा नायक. वर्षा नायक ते आमच्या पालीचे आनी अमय पाटील ही इज मेनली फ्रॉम कोल्हापूर. तो रावता हांगासर. बट तेणी म्हाका मॅथ्सा बीन खूब शिकयला. तेणी म्हाका एनकरेज खूब केला. बिकॉज जेन्ना म्हाज्या लायफान कसले फेलियर येताले आय यूज टू कॉल बोथ ऑफ देम अँड आय यूज टू क्राय. बिकॉज तेंच्या फुड्यान म्हाका अशी हें नासलेलें की म्हाका ओपन अप जातालें हांव तेंच्या वांगडा. तेंच्यांनी म्हाका केन्ना कसल्या गजालीचे जज करूं ना. दे वर ऑलवेज विथ मी. लायक तूं कर गो, तूं फुडलें हें जावंक ना, आमकां फुडलें जातलें, तूं कित्याक भिता, आपूण आसा तूं तुमच्या वांगडा. अशी म्हाका दोगां अशीं फ्रेंडां म्हाका आनीक मेळ्ळी. आनी वर्षा तर विचारूच नाका. ते एवरी पावला म्हणजे म्हाज्या आयुश्यान आज मेरेन कितें घडलां ते फक्त आनी फक्त कोणाक हक्क आसा त्या बद्दल उलोवपाचो किंवा जाणून घेवपाचो जाल्यार ते एक मनीस आसा. आतां ती कितें करता? शिकता? ते आपूण लॉ प्रॅक्टीस करता. दुसरो आसा तो जॉब करता आनी ती आसा ती बी आपल्या प्रोफेशनान आसा. ओके. सो ती खुश जाली दिसता जेन्ना ती तू खूश तेंकां जाली. सांगलें की आपूण पास जाले. हय हय, खूब खूश जाली ती. बिकॉज तेंच्यांनी म्हाजी जर्नी पयलीं पासून पळयला. ती आतां पासून आतां येयल्ली मनशां न्हू ती. बरोबर. सो तेंकां तुजे खबर आसा, सगळे रूट्स खबर आसा, तूं कशें वाडला ते खबर आसा. सो म्हाका एक सांग, तूं हो निर्णय कसो घेतलो की 70 सारक्या ग्रामीण तालुक्यांतल्यान मिरामार कॉलेजीन वचप? हो तुजो हें धाडस तूं कशें दाखयलें? कारण तुजी परिस्थिती सामकी बिकट आशिल्ली, सारके बाबत अशी आशिल्ली. बट हें धाडस सुद्दां खूब म्हत्वाचें. तें तूं दाखयलें म्हणून तुका ही फ्रेंड्सां मेळ्ळी म्हणून तूं शिकपाक पावलें. बट हें तूं दाखयलें कशें पयलीं? दाखयलें हेजें व्हडलें कारण म्हटलें म्हाज्या आईन म्हाका फ्रिडम दिली की तुका जाय तें शीक म्हणून. आपूण कितलेंय करता कश्ट म्हणून तूं शीक. म्हाका तिणें इतलें सांगलें. आनी तेज्या उपरांत हांव येता एडमिशना खातीर हांव जाणासलें की म्हाका BA बेश्टी करपाची ना म्हणून. सो हांवें सांखळेची गव्हर्मेंट कॉलेज स्कीप केली की म्हाका वचपाचें ना. सो तेज्या उपरांत हांव अल्टरनेटिव्स सोदपाक लागलें. म्हणजे हांव झेवियरान गेलें, परत हॉटेल मॅनेजमेंट इन्स्टिट्यूटान गेलें. बट थंयसरल्यो फीज म्हाका तितल्यो आवडूना आनी म्हाका ते कोर्स पॉसिबल नाशिल्लें म्हाज्या खातीर तें. सो तेज्या उपरांत हांव एकट्यान म्हाका सांगलें की साळगांवकरान वचून पळय. इट वॉज लायक देवान डिसायड केल्या सारकें. हांव गेलें साळगांवकरान आनी सगळें म्हाका थंयसरलें लायक फीज बी हांव अफोर्ड करूं शकता इतली आसलेली. सो हांवें थंयसर मागीर एडमिशन केलें. आनी तेज्या उपरांत म्हाजी जर्नी VM साळगांवकर कॉलेजीन सुरू जाली. आनी ज्या हांव आयज आसा तें म्हाका दिसता तेजो चड श्रेय वयता साळगांवकर कॉलेजीकूय. बिकॉज थंयसर हांव एक म्हाजी वेगळी पर्सनॅलिटी शेप जाली. थंयसर म्हाका फ्रिडम मेळ्ळी म्हाजे विचार मांडपाची. कोणें अशी फेवरेटिजम खंयच्या वाटेन जावना. आय थिंक VM साळगांवकरान वचप वॉज द बेस्ट डिसिजन ऑफ माय लायफ. बिकॉज सपोज हांव ते हांगासर आसलेलें, हांगासर खंयसर आसलेलें जाल्यार आय डोंट थिंक सो हांव ते डेव्हलपमेंट म्हाज्यान हाडपाक पावतालें. पर्सनॅलिटी डेव्हलपमेंट म्हणटा तूं. सो म्हणजे तूं गांवांतलें चली, थंय शारांतलें सगळें वातावरण, तांचो एक वेगळो ऑरा आसता, तांची एक वेगळी स्टायल आसता, तुका पळोवपाक मेळ्ळी. तूं स्वताक ग्रूम जालें हांव तितून. सो तो एक म्हाजो इम्पॉर्टंट हें आसलो. आनी तेज्या उपरांत एक एनकरेजमेंट मेळटा न्हू. आतां एडवोकेसी शिकप म्हटल्यार कितें, यू बिकम वोकल अबाउट युअरसेल्फ. तुजे विचार मांडपाची तुका एक हें मेळटा, पावर कशी मेळटा, कॉन्फिडन्स कसो येता. सो तोच थंयसर म्हाका मेळ्ळो. आनी आय वॉज नेवर अ किड लायक ते शाय आसता तसले हांव मनीस न्हू. आय वॉज ऑलवेज लायक की चूक आसा जाल्यार बाबा चूक आसा, मागीर तूं कोणूय आसना. हांव मातशें त्या भशेन टायपचें आसलेलें. सो तेज्या उपरांत मागीर म्हाजी साळगांवकर सोंपली. तेज्या उपरांत म्हाजी बाकीची जर्नी सुरू जाली. तेज्या उपरांत आतां म्हाजे कडेन ऑलरेडी आय एम एम्प्लॉयड सेमी गव्हर्मेंट एंटिटीन. सो आय एम एम्प्लॉयड देर. सो थंयसर सुद्दां म्हाजे विचार, आमचे जे हायर अथॉरिटीज आसा ते सगळे म्हाजे विचार आयकतात. आनी कसली गजाल जाली जाल्यार अशें इन कन्सिडरेशन घेता हांवें कितें ओपिनियन दिल्लो. सो हेतून कळटा की
कितें तरी हांवें स्वता खातीर बिल्ड केला. सो तुजे ओपिनियन, तुजे विचारांक एक महत्व आसा. महत्व आसा. So तू ते स्वता डेव्हलप केला, हो. एक स्वता घडयत. हय. ओके. दुसरी गजाल म्हणजे हो तू सांगला VM साळगांवकर वॉज अ टर्निंग पॉयंट हो. ऑफ युअर लायफ. हय. ते जाल्या उपरांत म्हाका एक सांग, आयज आमी गव्हर्मेंट जॉब म्हटलो, आयज तूं मामलेदार जालो. हय. खुबश्या भुरग्यांक दिसतलें की तूं कितें फावर मारले काय, हय. कितें GPSC एक्झामीनी कितें आसता काय, लूप होल्स आसता हय. काय, अशें बीन कितें आसता? ना तशें कितें अजिबात आसना. हांव तुमकां सांगता सगळें फेअर आसता. तुमी फक्त तुमचे कश्ट करा आनी पयल्याच अटेम्प्टान जाता अशें ना. सेकंड जाता, थर्ड जाता, फोर्थ जाता. बिकॉज हांवें थोडी अशीं भुरगीं पळयला जी आफ्टर 5 years ती पास जाल्या आनी तेंच्यांनी केपेबिलिटीज आसा. तुमकां अंडरस्टँड करपाक जाय. आतां खंयची एग्जाम आमी म्हणटा जाल्यार आमी म्हणटा की अशें सगळ्यो नेगेटीव गजाली एक वाटेन तुमकां आयकपाक मेळटा. म्हाकाय आयकपाक मेळ्ळ्यो जेन्ना सुरू केल्लें तेन्ना. पण म्हाजें अशें आसलें की बाबा जावं ना जावं आपलें 100% दिवपाचें. बिकॉज हांव गरीब मनीस, म्हाजे कडेन आनी कितें ऑप्शन्स ना. म्हाका फक्त एक्झाम दिवन एक पोस्ट काडपाक जाय. हांव इतलें जाणा आसलेलें. सो तेज्या उपरांत हांवें जेन्ना शिकपाक सुरू केलें तेन्ना खूब जाणांनी म्हाका कितें कितें अशें सांगलें. हांवें जातालें जावनी, नाजाल्यार नांव जावनी, हांव म्हाजें पळोवन घेता म्हटलें आनी सोडून दिलें. आनी हांव म्हाजें तशें शिकपाक सुरू केलें. आनी आतां तीच मनशां म्हाका फोन करून म्हणटा की आमी जाणा आसलेलीं, तूं डिजर्व करतालें बी म्हणून. सो आय एम लायक हांव तेंकांय सांगपाक सोदता, तुमी ट्राय करा, तुमी एग्जामी दिया, तुमी पास जातलीं. सगळें फेअर आसा. कांयच लूप होल्स बी खंयसर कांयच ना. फक्त तुमी कश्ट करप आनी तुमकां एग्जामीचो रिजल्ट मेळटलो. मेरिट लिस्टान येया, शिका, मॅथ्सा शिका, कॉन्सन्ट्रेट ऑन मॅथ्स. आतां पळय आमचे गोवा स्टाफ सिलेक्शन आसा, भितरसुनूय कितलेशेच पोस्ट येतात. तितून शिका आनी घेया पोस्ट. बिकॉज हेज्या पयलीं सुद्दां गरीब भुरग्यांनी स्टाफ सिलेक्शना अंडर, GPSC अंडर, इवन UPSC अंडर सुद्दां घेतलेले आसा. सो हांव करूं शकता जाल्यार तुमी करूं शकता. हितून व्हडलें अशें कांय ना. फक्त एकूच गजाल, तुमच्यान जाय जी जिद्द, तुमची शिकपाची जिद्द. आनी आपल्याक जाय म्हणजे जाय. तेचो वेगळो विचार हाडप ना की बाबा अशें केलें जाल्यार. म्हाका तुका तेच विचारपाक आशिल्लें की इतले तूं प्रवास केलो, हय. गांवांतल्यान तूं शारान गेलें, हय. थंय अशीं भुरगीं आशिल्लीं जी तेंची लायफस्टायल वेगळी आसली. तुका खंयच्या गजालीचो मोह बी जावंक ना, तूं डिस्ट्रॅक्ट बी जावंक ना? मोह म्हणजे कितें जाता खबर आसा, म्हाजी आवय म्हाका टिकेटीक पयशे कितले 50 रुपया दिताली. हांगासून पणजे 20 रुपया घेताले. 20 जाल्यार उरता 10 रुपया. सो मिरामार ते पणजे ते 5 रुपयाची तिकेट तेन्ना आशिल्ली. सो म्हाजे कडेन एक्झॅक्ट अमावंट आसलेलो. तितलेच पयशे, तितलेच 50 रुपया, हय. जे आनी सगळे एकदां तुजे suppose- तिकेटीक हय. वताले. आनी ते सपोज खंयसर चिल्लर शेणले जाल्यार मागीर म्हाका फ्रेंडा कडेन मागचें पडटालें की दी गो म्हाजी आयची मातशी तिकेट म्हणून. आनी तेंच्यांनी म्हाका केन्ना ना म्हणूंक ना. सो जेन्ना आमी पणजे हेचे बस स्टँडार वयता तेन्ना अशें जातालें की खावपाक वयतालीं भुरगीं कितें कितें. आनी हांव चिंततालें की आय एम फुडी, आय एम व्हेरी फुडी. सो म्हाका अशें दिसतालें की म्हाकाय जाय तें. मागीर चिंतलें आसूं फुडल्या फावट टिकेटीक तरी युजाक जातले ते पयशे म्हणून हांव तशेंच बसीन बसतालें आनी येतालें. पण अशें ना की म्हाज्या फ्रेंडांनी म्हाका केन्ना इग्नोर केला. तेंच्यांनी म्हाका आपल्या पयशांनी सुद्दां दिला. आनी जेन्ना हांवें ते पयशे रिटर्न करपाक ट्राय केले तेन्ना सुद्दां तेंच्यांनी घेवं ना. सो म्हाका एवरी म्हाज्या लायफच्या स्पियरान खंय ना खंय तरी म्हाका फ्रेंडां म्हाजी आसा. सो अशा पद्धतीचे मोह सुद्धा तुका टाळचे हय, पडले. हय, बरे हय, मोह म्हणया आमी, हय, कित्याक हय. ही अशी परिस्थिती आसली म्हणून. हय. तुझ्या फ्रेंड्सांचे तू सगळें सांग. तुका हांवें एक आनी विचारलें की तूं आतां इतलें शिकलेलें, आतां आमी एक मेंटलिटी पळयता भुरग्यांची की तांकां गव्हर्मेंट जॉब जाय. मागीर ते राजकारण्यांच्या फाटी लागप, तेंचे परत परत वचून दारार बसप, मागप. आनी खूब शिकलेले भुरगे सुद्दां बारीकसो खंय तरी गव्हर्मेंट जॉब घेतात आनी समाधानी रावतात. ही तुजी मेंटलिटी केन्ना जाली ना? हांवें तशें केन्ना करूं ना. बिकॉज म्हाजें कशें आसलेलें की म्हाका त्या स्पियरांनी वचपाचें नाशिल्लें. वॉट एवर आय वॉन्ट टू डू ऑल बाय माय सेल्फ. बिकॉज ऑप्शन्स आसा, अशें ना की ऑप्शन्स ना. आतां सपोज गोवान ऑप्शन ना जाल्यार भायरूय ऑप्शन आहा. SSC सिजल आसा, UPSC आनी कितल्योश्योच कॉम्पिटेटीव एग्जाम्स आसा. भितर तुमकां कितें करपाक जाय, शिकपाक जाय. आनी म्हाज्या बद्दल म्हाका एक गजाल आसली, बाकीचें कितें म्हाजे कडेन जावं ना जावं, म्हाजे कडेन शिकप बरें जाता. हांव कितलो टायम म्हाका बसून शीक म्हण हांव शिकता. बिकॉज म्हाका ते कॉन्सेप्ट लर्निंग बी खूब आवडटा. सो जो म्हाजो स्ट्रॉंग पॉयंट आसलेलो आय न्यू की होच म्हाका यूज करून फुडें कितें तरी करपाक जाय. आनी हेतेच हांवें केलें. सो तुका दिसलें ना केन्ना की आमी बाबा गव्हर्मेंट जॉबा फाटल्यान या, किंवा मातशी कितें तरी फावर मारया, आई बाबाक घेवन कोणाच्या तरी दारान या आनी ताका सांगया की हें इतलें शिकलां, ताका जॉब दी, हो केन्ना थॉट येवना? थर्ड एज इन तुका तुज्या कॅपॅसिटीचेर विश्वास असलो? म्हाज्या कॅपॅसिटीचेर विश्वास आसलो आनी हांव त्या गजालीन केन्ना इनवॉल्वूय नाशिल्लें. हांव इवन आमच्या वाड्यार सुद्दां कोणाक खबर नासलें की हांव हेंचें चेडूं म्हणून. इतले हांव घरान आसणारे मनीस आसलेले की आपल्या भितरूच रावप, कित्याक दुसऱ्यांच्या गजालींनी पडप अशें आसलेलें हांव. सो तितूनच हांव मागीर घरा बसून शिकपाक लागलें. बिकॉज म्हाका जे पोस्ट जाय आसलेले ते थ्रू एग्जामूच जावं शकता आसलेले. देर इज नो अदर वे. हय. बिकॉज इतलें शिकोन सपोज तूं ल्हान पोस्टार वयता जाल्यार तुज्या शिक्षणाची व्हॅल्यू उरना. सो म्हाका जाय आसलेलें की जशें म्हाजें शिक्षण आहा तशी म्हाका पोस्ट जाय आशिल्ली. सो हेच्या खातीर हांव खूब शिकोन मागीर हांव पास जालें.
दुसरी गजाल आता तू सांगलें की तुजो पोस्ट तुजें शिक्षण ह्यो सगळ्यो एग्जामी म्हाका सांग आयज आमी पळयता की भुरगीं व्हडले व्हडले पेरंट्स तांकां कोचिंग क्लासीस घालतात एक्सपर्ट हाडून तांकां घरा शिकयतात तूं असली कितें शिकवण्यो बी घेतल्या ट्युशनाक बीन कितें गेला कितें केलां ना ना हांवें कांयच करूं ना पयलीं पासून हांव घरान बसलें आनी शिकलें आनी सिलेबस आसलो तो डिकोड करपाक ट्राय केलो की बाबा हो आतां प्रश्न विचारलेलो खंयसून विचारला हेंचो सोर्स ऑफ क्वेश्चनींग कितें आसा सपोज हो बूक आसा जाल्यार हांव तो बूक शिकतालें आनी म्हाज्या कडेन म्हाका दिसता बुक्सांचो भरमार पडला आसा सद्या इतले म्हाजे कडेन बुक्स आसा बिकॉज हांवें एवरी स्पियरांतली एक बूक शिकला आतां सिलेबस दितात सपोज तो म्हाका कितें कळना भितरलें जाल्यार ऑलरेडी ज्या भुरग्यांनी एग्जामी दिल्ल्यो आसा आनी त्या पोस्टार हांव तांकां अप्रोच केल्या उपरांत विचारताले की बाबा हे तू गजाली तुज्या एग्जामी खंयसून शिकले आनी ते तेंच्यांनी म्हाका प्रॉपर गायड केला की पळय हो पेपर वाच अमके सोर्स आसा न्यूज पळय सो अशें म्हाका तेंच्यांनी सांगलें सो तेंच्यांनी जशें जशें सांगलें तशें तशें शिकत गेलें आनी तशें म्हाका सोर्सीस मेळपाक लागल्यो ज्यो म्हाका शिकपाक जाय त्यो सो तू स्वताकूच हे तयार केला खंयच केन्ना तू ट्युशन बीन ना फ्रॉम फर्स्ट टू तुझे LLB पर्यंत आणि आता ही GPSC क्रॅक करी पर्यंत सो तू स्वता शिकला केन्ना शिकवणी करू ना तेचेरूय पयशे केन्ना तू घालूंक ना सो हे अशें पॉसिबल जाता कित्याक जायना सपोज मनशाची जिद्द आसा करून घेवपाची आतां इंटरनेट अवेलेबल आसा चॅट GPT आसा AIज अवेलेबल आहा तितून तुका कसलोय क्वेश्चन विचारलो जाल्यार तुका सोर्सीस सुद्दां सांगता ते की अमके वेबसायट आसा अमक्या वयल्यान तुका हे नोट्स मेळूं शकता वीच इज गुड फॉर GPSC ऑर आनी कसल्या एग्जामी खातीर इतले सोर्सीस अवेलेबल आसतना आय डोंट थिंक सो कोचिंगची गरज आसा आनी धरले जाल्यार मॅथ्स आसा मॅथ्सा खातीर युट्यूब चॅनल्स आसा जे इतले बरे तरेन इतले सिंपल लँग्वेजीन शिकयता की तुका बारक्यान बारीक सुद्दां गजाल आसा तुका इन डिटेल कळटा सो इतले सगळे सोर्सीस अवेलेबल असताना म्हाका दिसना की कोचिंगची गरज आसता अशी सो बेसिकली तू म्हणटा की सोशल मिडियाचो किंवा हे सगळे जे एक प्लॅटफॉर्म आसा ताचो बरो वापर जर केलो जाल्यार मनशाक फायदो जाता हय हय आनी हे तू स्वता अनुभवला हांवें आनी कितें केल्लें एवरी क्वेश्चन हांव घालून पळयतालें की बाबा हेजे सोर्सीस कितें हेजे सोर्सीस हो म्हाका खंयसून विचारूं शकता तुमकां कितें दिसता की हेतूंतले खंयचे क्वेश्चनाचे चड इम्पॉर्टंट आहा चड मार्क्स कॅरी करता परत हांवें आनी कितें केल्लें की जे पयलींचे पेपर आशिल्ले जे एग्जामीचे पेपर येयले PYQs बीन ते हांवें खूब सॉल्व केल्ले सो हेज्या थ्रू म्हाका कळ्ळें की एक टॉपीक घेताले आनी तेजे सगळे PYQ सॉल्व करताले सो हेतून आनी विचारून कितें विचारताले तेच हांवें शिकलें अशें तितलें तुका तें मटेरियल मेळटालें आनी ताजेर तू बिल्डअप केलो बरें GPSC चे सगळे जालें एग्जाम बी जाली इंटरव्यू दिवची पडटा बिफोर हे सिलेक्ट जावचे पयलीं तो अनुभव तुजो कसो आशिल्ले कसो जालो इंटरव्यू प्रोसेस कोणे घेतलो आनी थंय कितें विचारतात कशें कितें इंटरव्यू म्हाजो आसलो ऑन 4th ऑगस्ट आनी तेज्या उपरांत सांजचो आसलेलो तो इंटरव्यू हांव इंटरव्यूक गेलें आमकां भितर बी व्हेलें आनी आमकां थंयसर बसयता एक कॉन्फरन्स रूम आसता थंयसर बसयता आनी थंयसर लायक अशी एक एकट्याची इंटरव्यू जाता सो हांव मागीर इंटरव्यू हॉलान गेलें आनी म्हाका थोडे कोर सिलेबस रिलेटेड क्वेश्चन्स विचारले थोडे जनरलायज क्वेश्चन्स विचारले सिच्युएशन बेस्ड आसामान फ्लड चालू आसा ते त्या रिलेटेड म्हाका क्वेश्चन विचारले सो माय इंटरव्यू वॉज एप्रॉक्सिमेटली फॉर हाफ एन आवर सो हाफ एन आवरची इंटरव्यू जाल्या उपरांत हांव भायर सरलें आनी आय वॉज हॅपी विथ माय इंटरव्यू सो जेन्ना इंटरव्यू बी जाले आनी तेन्ना सकयल येयले तेन्ना थोडी जी ऑलरेडी इंटरव्यू दिवन येयल्ली ती फ्रेंड्स मेळ्ळी की तुजो इंटरव्यू कसो आसलो सो सगळ्यांचे इंटरव्यू बरे जाले आनी सगळीं आमी घरा गेले आनी घरा उपरांत घरा येयल्या उपरांत आमकां कॉल्स अशे आमी एकामेका वांगडा उलयता कितें जातलें गो खबर ना टेन्शन जालां खूब आनी इंटरव्यूच्या आदले दिसा तर म्हाका अशें जाल्लें की हांव खूब भियल्लें एज इन म्हाका अशें जाल्लें की रायट नाव आय एम 28 years old म्हाका अशें जालें की परत पोस्ट आय डोंट नो केन्ना येतलें 2 वर्सांनी येता 3 वर्सांनी येता आनी इतलो म्हाजे कडेन सद्या टायम ना की आय कॅन अफोर्ड दॅट बिकॉज म्हाका घरांतल्यान तुमी म्हाज्या घरांतले पळोवंक शकता सो तांकांय म्हाका कितें तरी करपाक जाय सो इतलो मनशा कडेन टायम जाय पडटा सो इतलें भियालें की म्हाका कसोय करूं देवा प्लीज कितें स्वामी समर्थ म्हाका दी म्हाका गरज आसा खूब ह्या गजालीची म्हणून आनी हेच्या उपरांत रिजल्ट येयलो आनी सगळें मागीर सगळ्यांक कळ्ळें सो सगळें अशें बरे भशेन जालें सो तू पास जाले बट तो एक्सपिरियन्स कसो आशिल्लो इंटरव्यू वॉज व्हेरी गुड लायक कोण कोण आशिल्ले कितले चेअरमॅन आसलेले आनी 4 डिग्नेटरीज आसलेले सो तेंच्यांनी तेंच्या रिस्पेक्टीव फिल्डासून म्हाका क्वेश्चन जाल्लेले तू ते कॉन्फिडंटली आन्सर केले हांवें सो म्हाका एक सांग तू आतां एक इन्स्पिरेशन स्टोरी कशी म्हणून आयज आमी तुमचे कडेन येयल्या घरा आमी भासाभास करता कितें सांगतले आयच्या तरणाट्यांक खास करून आमच्या गांवगिऱ्या वाठारांतले भुरगे चलयां खास करून जी आयज तुका इन्स्पिरेशन म्हणून पळयतली जेन्ना ही तुजी सगळें आयकतले तेन्ना एक 100 जाणांतले एटलीस्ट 10 जाणांक तरी दिसतलें की बाबा तूं करपाक शकता जाल्यार आमी कितें करपाक शकना तूं एक ती देख घालून दिल्या की तुमी करपाक शकता म्हणून तुजो ह्या सगळ्या प्रवासान सगळें म्हणजे तूं गांवांतल्यान मागीर तुजी सगळी हायर सेकंडरी कॉलेज मागीर लॉ कॉलेज कितें मॅसेज दितले तूं आमच्या भुरग्यांक
हांव फक्त इतलेंच सांगपाक सोदतां की खंयच्याय फिल्डान आसना तुमी ह्याच फिल्डान अशें म्हणना. आर्ट एंड कल्चर आसा आनी कितलेशेच फिल्ड आसा. आतां वेगवेगळी फिल्ड्स लोकां खातीर अवेलेबल आहा. एक्सलन्स घेयात, करात, गिव 100%. तुमकां आउटपूट सगळ्या फिल्डासून मेळटलो. नॉट ओन्ली GPSC आनी कसल्यो एग्जाम्स दिता आनी कसलो तुमचो करियर तुमकां स्पेसिफीक जाय तो चूज करता. स्पोर्ट्स जावं किंवा आनी कितें जावं सगळ्या तितून तुमी एक्सलन्स मेळया. तुमी गांवांतली खेडे गांवांतली म्हणत शहरांतल्या भुरग्यां पासून आमी पयस उरता काय, तेंच्या भितर तिंकाच इंग्लीश बरी येता आमकां येयना अशा सपोज कारणां खातीर तुमी फाटीं उरता जाल्यार अजिबात फाटीं रावनाका. बिकॉज तुमच्यान केपेबिलिटीज आसा. इंग्लीश ही जस्ट एक भाशा उलोवपाची, ती आमचे आतां हांव उलयता त्या भाशेन सुद्दां तुमच्यान उलोवपाक जाता. सो इतले त्या गजालींक प्रायोरिटी दिवं नाका. प्रायोरिटी एकाच गजालीक दिया, तुमचो करियर, तुमची जिद्द आनी आवय बापाय खातीर कितें करून तरी दाखोवपाक जाय. बिकॉज ती ना तेन्ना तूं कितेंय केलें काय फरक पडना. तुमची ती यश पळोवपाक कोण आसचें ना. सो ती जो मेरेन आसा तेंच्या दोळ्यान दिया दाखोवन की तुमी आयुश्यान कितें करूं शकता म्हणून. सो आयज तूं हॅप्पी आसा, समाधानी आसा, हय. प्राऊड आसा. हय सो आतां तूं मामलेदार जातलें. हय. आमी आतां निमणें सोंपोवया. हय मामलेदार म्हणजे एक असो पोस्ट हय. जंय सगळे सामान्य मनीस तुज्या संपर्कान येतले. हय आणि तूं तर हें सगळें पळयलां. हय. सामान्य मनीस म्हणजे कितें, ताचें हय. दुख्ख कितें, ताच्यो हय. अडचणी कितें, हय. ताचे कश्ट कितले आसता. हय कितें ठरयलां मामलेदार जाल्या उपरांत आपूण कशे पद्दतीन काम करतलें? एक तर गरिबांक म्हाका मदत करपाक जाय. बिकॉज हांव पब्लीक सर्वंट, हांव व्हडलें ऑफिसर जावन म्हाका रावपाचें ना. हांव लोकां खातीर त्या पोजिशनार वचून बसतलें. हांव एक म्हाका सॅलरी गव्हर्मेंट दितलो दॅट इज फायन बिकॉज हांव तें काम करता. पण हांव काम कोणा खातीर करता, हांव लोकां खातीर काम करता. आमकां पब्लीक सर्वंट म्हणटात हेजो अर्थ कितें तर ती लोकांची सेवा करपाची आनी तीच म्हाका ह्यान फुडें सुद्दां करपाची आसा. म्हाका नाका की म्हाज्या ऑफिसान कोण आपलो अडथळो कसलोय घेवन येयल्लो तो मायूस जावन गेल्लो नाका. म्हाका जाय की तेजें सोल्युशन हांव दिवं शकता, हें सोल्युशन ताका मेळपाक जाय. घरान बीन पप्पान बीन कितें सांगलें आतां मामलेदार जालें काय हें कर सारकें अशें बीन कितें दिलो संदेश बीन कितें सांगता न्ही बाबा अशें करा म्हणून? म्हाका बिकॉज फाल्यां तूं त्या खुर्चेर हय. बसल्या उपरांत तुजो पप्पा जेन्ना किंवा मम्मी येतली आनी ती जेन्ना पळयतली हय. तेन्ना तांकां ते एक वेगळोच अभिमान आसतलो हय. किंवा तुजी फॅमिलींतले लोक पळयतले तेन्ना. हय. सो तेंचे एक तुजेर एक हें आसतलें दडपण की आपल्या कडल्यान चुकीचें कितें जावपा जायना. हय. कित्याक आमिशां खूब येतात. फाल्यां तूं हय. त्या पदार गेलें, तुजें पद म्हणजे तें येदें आसतलें आमिशां येतली, खूब हय. आमिशां येतली. कोण हें तुका खबर आसा सांगपाक गरज ना. सो हें कशें पयस करप हाजी एक ती बुनियाद म्हणटा पळय हय. ती तूं कितें दवरतलें की बाबा ना ही आपली बुनियाद आनी आपूण हें अशें करपा जायना? म्हाका पयली गजाल तर हांव अशें ना की म्हाका खूब कितें जाय. म्हाका एक म्हाजो जो बारीकसो संवसार आसतलो तोच जाय. म्हाका व्हडले हेजेर वचपाचें ना. म्हाजो जो जॉब आसतलो, म्हाजे ज्यो ड्युटीज आसतल्यो त्योच म्हाका करपाक जाय. तेज्या भायर आय एम नोवेर रिलेटेड टू एनीवन. पर्सनली म्हाका कोणा कडेन चड रिलेट जावपाचें ना. प्रोफेशनली म्हाज्या कडेन येता, हांव जें सोल्युशन म्हाजे कडेन आसा तें दितलें आनी मोकळें जातलें. हेज्या भायर म्हाका आनी कांय खबर ना. आनी म्हाका पेरंट्सांनी सुद्दां सांगलां की कसलेंच हितून पडप ना, आपलें काम की आपूण. बिकॉज तेंच्यांनी सुद्दां दोगांयनी तेंच केलां आपल्या आयुश्यभर आनी तेंच्यांनी म्हाकाय तेंच सांगलां. सो हें तुजें क्लियर विजन दवरलां. हय सो मयुरी खूब बरें दिसलें कारण 70 सारक्या एका गांवगिऱ्या वाठारांतल्यान तालुक्यांतल्यान तोय बी एक बारीकसो गांव जावं खडकी जावं तुजो हें आतां तुमी भुईपाल रावता हांगाच्यान एक तूं स्वप्न पळयलें की आपूण मामलेदार जातलें अशें म्हणून आनी तें स्वप्न तूं पुराय केलें. हातूंतलो मदलो सगळो प्रवास तो डिकोड केलो. पेरंट्सांनी तुजें सांगलें की कशे पद्दतीन आमी कश्ट काडून हें सगळें केलां. सो तुजी फुडली जी वाटचाल आसा ती खूब परजळीत जावची, ती खूब यशाची जावची. मामलेदारूच न्ही, तूं फुडें आनीक व्हडलें जावचें, कलेक्टर जावचें, फुडें तूं IAS जावचें, फुडल्यो आनी एग्जामी क्रॅक करच्यो. आनी तुजो एक संदेश दिला, तुजी एक मॅसेज आयज भुरग्यांक दिला ती खूब व्हडली आसा. आनी तुजो हो संवाद आयकून खुबशे भुरगे इन्स्पायर जातले हीच आमी आशा बाळगुया आनी ते जातले अशें म्हाकाय विश्वास आसा. आनी तुजे सारकी गांवगिरे भुरगे आनी तयार जावची होच हावेस बाळगुया. आनी आमी हांगाच थांबता. तूं वेळ दिलो आनी त्यो ही पुरायपणान मन मोकळी भासाभास केली त्या खातीर तुका देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू. आनी आमी हांगाच थांबता. तुमी पळयत रावात दी वॉयस फॉर गोंय. देव बरें. The Voice for Goy.